दिवचल नाखेरे एका अपघातात 27 वर्षाच्या तरणाट्याक मरण आयले। दिवचल दिकेन वयताना दुचाकीन मुखार येवपी कारक धपको दिलो आणि फाटल्यान एका कंटेनरान ताका धपको दिल्ल्यान तो आगताक खल्लास जालो। ताका ताकतिकेन थळाव्या हॉस्पिटलात दाखल केलो आणि थंय ताका मरण आयिल्ल्याचे जाहीर केले। हाज्या फाटल्यानूच दिसपी जो शार्प टर्न आसा थंयसर आयज सकाळी साधारण 10:30-11 वरांचेर एक अपघात घडलो। तातूंत एकट्या 27 वर्सां पिरायेच्या भुरग्याक मरण आयिल्लें आसा। जो भुरगो जो बायक चलयतालो तो दिवचलच्या दिकेन वतालो त्या वेळार ह्या शार्प टर्नार पावलो तेन्ना ताची जी धडक आसा ती एका कारीक बसली। त्याच्या फाटल्यानूच येवपी कंटेनरान ताचेर धपको दिवन तो रस्त्या भायर पडलो। त्या वेळार ताका मरण आयिल्लें अशें कळ्ळां। त्या उपरांत ताका दिवचलच्या सामाजीक भलायकी केंद्रान व्हरून व्हेला। त्या उपरांत जे दोतोर आसा तांच्यांनी ताका मरण पावलां अशें डिक्लेअर केल्लें आसा अशी माहिती आमकां मेळिल्ली आसा। हो जो अपघात घडलो तो सामको भिरांकूळ असो आसा। तातूंत जो मयत गणेश बिरादर आसा तो हांगाच लागीं जे कृष्णानगर आसा थंय रावतालो आनी तो आपल्या दिवचलच्या दिकेन वतालो त्या वेळार हो अपघात घडला अशें कळ्ळां। हांगा अशा लोकांचें म्हणणें आसा की हांगा खुबशे एक्सिडंट जाता कित्याक तर हांगासर रस्ते सगळे खणलेले आसा। रस्तो जो आसा सामको बारीक जाल्लो आसा त्या खातीर अशे अपघात घडटा अशें लोकांचें म्हणणें आसा। आनी लोकांनी मागणी केल्या की हे जो रस्तो आसा 30 वर्सां आतां 2-3 वर्सां जालीं त्या खातीर बेगींतल्या बेगीन हो रस्तो जो आसा तो रिस्टोर करचो। त्याच्या उपरांत हांगा जे अपघात घडटा ते कमी जातले। आतां जे म्हायती मेळ्ळ्या तितून जो कंटेनर आसलो तो एक्सिडंट जाल्या उपरांत तेणें पळ काडलेलो आसा आनी त्याचो जो फाटलाग आसा तो पुलीस दिवचल पुलीस करीत आसा आनी तेजो जो रंग कितें कलर आसा कंटेनराचो तो बी पुलिसांक कळलो आसा अशें कळ्ळां। त्याचे हेजेर म्हायतीचेर पुलीस ताका फुडें केस करतले। पूण आतां जो अपघात घडला तातूंत जो गणेश बिरादर आसा ताची 27 वर्सां पिराय आसा आनी जो दुसरी कार आसा तेजो जो हे आसा ताका पुलिसांनी ताब्यात घेतलेलो आसा। कित्याक तर फुडली चवकशी जी आसा ती दिवचल पुलीस करीत आसा। राज्यात वाडट्या अपघातांनी हुस्को निर्माण केला। दर दिसा अपघातांची नोंद जाल्ली आसताच। येरादारीचे नेम पाळिनात आणि जीव वगडायतात जाल्यार कांय जाण लोकांचे चुकीक बळी पडून तांचो जीव वयता। दिवचल आयज जाल्ल्या अपघातात एका तरणाट्यान जीव वगडायलो। गोवा 365 खातीर महेश गोयकार, गौतमी गांवकार आणि अरुण नायक।